गाइज, वेलकम बॅक टू माय चॅनल। आयज आमी करूया यम्मी आणि हेल्दी नाशण्याची सत्वाची कापां। त्याच्या खातीर हांवें घेतला नाशणे बरे रातभर हांवें उदकान घालून बरे फुगोंक घालून दवरला। आता हांवें हे सय घेतल्या। आता ती आमी मिक्सराच्या आयदनान घालून बरीशी वाटून घेवया। हातून आमकां हे वाटता तेन्ना 1 कप उदक घालून हे वाटून घेवपाक जाय, जेणे करून आमचे कोकोनट मिल्क बरें अशें थीक जातले। चडूय पातळ अशें करप ना, चड उदक घालून घेवप ना। आणि हांवें तेका अशे तरेन एक मस्लीन क्लॉथान घालून ते बरें स्ट्रेन करून घेतला, गाळून घेतला। तुमी जाय जाल्यार चाळणेन सुद्दां घालून हे स्ट्रेन करून घेतल्यार जाता। आता आमी तशेंच हे नाशणे घेवन तितून इल्लेशें उदक घालून हे हांव वाटून घेतला। पळयात अशे तरेन वाटला आनी हेवूय बीन हांवें बरेंशें अशें स्ट्रेन करून म्हणजेच गाळून घेतला। पळयात अशे तरेन आमचे हे नाशण्याचे आमी करून घेतला। पळय तुमी अशे तरेन सुद्दां रोस काडल्यार जाता। पळयात रोस आतां आमी काडून सायडीन दवरुया। आता एका आयदनान आमी हे नाशण्याचे आनी कोकोनट मिल्क घालून बॉयल करपाक दवरुया। दोनी कंबायन करून आमकां गॅसार दवरपाक जाय। आता हांवें घातला गोडूय घालून हांवें बरें मिक्स करून घेतला। आता आमकां हें बरें थीक जायसर कूक करून घेवपाक जाय। पळया अशे तरेन कंटिन्यू आमी स्टर करीत रावया। आता हांवें घातला चवी पुरतें मीठ आनी हो वेलचीचो पिठो आनी म्हाका जाय तसले काजू बदाम हांवें ड्राय नट्स घालून घेतल्या आनी बरें मिक्स करून घेता आनी बरें दाट जायसर हांव कूक करून घेता। पळयात आमचें नाशण्याचें सत्व दाट जालां, बॉयलूय बरो येयला। आता हांव गॅस बंद करता आनी एका प्लेटीक बरें घी लावन घेता आनी आता हें हांव सत्व भितर बरें घालून घेता आनी काजू घालून हांव बरें सेट करपाक दवरता 1 वर सुमार। आनी मागीर अशे तरेन आमची कापां कट करून घेता। ही पळयात यम्मीशी आमची कापां तयार। थँक्यू फॉर वॉचिंग। जर तुमकां म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार प्लीज लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब।